नमस्कार आणि येवकार हांव गौतमी आणि तुम्ही पळयता प्रायम टीव्ही। तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसतलें की झेडपीचें इलेक्शन कांयच दिसांनी जावपाचें आसा आतां। तेजी प्रचार ताजो सगळ्या वाठारांनी जोरदार चल्लेलो आसा। तशेंच आमी आज आसा फेर्नांदे फ्रांक ह्या वाठारान आणि हांगासरले झेडपीचे कॅन्डिडेट संदीप साळगांवकर आमच्या बरोबर आसा। सो जाणून घेवया की त्यांची तयारी कशी कितें चल्ला ती। सर आतां इतलें साल तुमी प्रचार करता, तुमकां डोर टू डोर कॅम्पेनिंग करता, तुमकां लोकां कडल्यान रिस्पॉन्स कसो मेळटा? ॲक्च्युली कशें हांवें बरेचशे पंचायतीन काम केल्लें आसा। 2007 हांव पंच म्हणून निवडून येयलो। त्याच्या उपरांत 2 टर्म हांव सरपंच म्हणून काम केलें आणि 7 ते आज 25 पावल्या। व्हडलो टर्म हो। आणि ह्या टर्मा भितर हांवें भरपूरशें काम केल्लें, डेव्हलपमेंट केल्ल्या, लोकां कडेन रिलेशन बिल्ड केल्लें आसा। खंयच काम करता आसतना केन्ना स्वताचो स्वार्थ केन्ना पळोवना आणि ताका लागून आयज भारतीय जनता पार्टीन आणि भारतीय जनता पार्टीचे लीडर आणि आमचो स्थानिक आमदार आणि आमचे पंचायतीचे सरपंच पंच मेंबर यांच्यांनी सगळो म्हजेर विश्वास दवरलेलो आसा आणि ताका लागून बरें काम करता म्हणून आयज म्हाका ही तेंच्यांनी संदी दिल्ली आसा आणि लोकांचो विश्वास आसा। ज्या तरेन हांवें पयलीं काम केलां हे फावटूय काम करतलो हो एक विश्वास तेंचो आसा। त्या विश्वासान आयज म्हाका हे म्हजेर ही जबाबदारी दिल्ली आसा। ओके, सो तुमकां झेडपी खातीर कॉन्टेस्ट करूं असो थॉट कित्याक आयलो तुमकां? ॲक्च्युली कशें हांवें 4 वेळा काम केलें आणि आमचे पयलींचो जिल्हा पंचायत मेंबर आमचो गुपेश नायक तो 3 टर्म आसलो आणि मागीर त्याच्या उपरांत रिजर्वेशन जालें, वुमन्स रिजर्वेशन। तेन्ना आमी मागीर कविता बाबीक बसयली, ती रेडी नासली बसपाक, पण आमचे कडेन तेन्ना कॅन्डिडेट सोदता म्हटल्यार आमकां टायम जातालो, पूण आमी तेन्ना कविता बाबीक फुडें काडली आनी तिका बसयली। मागीर हे फावट गुपेशान आपले आमदारा कडेन हेल्थ रिजनाचें एक कारण दाखयलें। तेन्ना मागीर फुडें कोण असो एक सगळ्या भितर डिस्कशन जालें आणि सगळ्यांच्या हातून म्हजें नांव फुडें आयलें आणि जेन्ना आमदारान हे म्हजे कडेन उलयलो, आमचे सगळे वांगडी पंच मेंबरांनी उलयले, सरपंचांनी उलयले आणि पार्टीच्या लिडर्सांनी जेन्ना उलयले तेन्ना मागीर ही जबाबदारी हांवें स्विकारली। ओके, 3 टायम जे झेडपी आशिल्ले गुपेश तांकां टिकेट दिवना की तेंच्यांनी फुडसून सांगलें की आपूण कॉन्टेस्ट करना? ना, कारण कितें गुपेशाचो फाटल्या दिसांनी हांवें बायटूय पळयलो, तेंचे हेल्थ रिजन तांकां आसा, पण इतलोय तेंचे हेल्थ इतले वायटूय ना, पण पार्टेक तेची गरज आसा आणि हे सगळे आमचे डिस्कशन जाल्ले आसा आणि पार्टी ताका बेगीनूच नवी जबाबदारी दितली। तुमी आतां निवडून आयले जाल्यार तुमचे मेन फोकस एरियाज खंयचे आसतले हांगासर फेर्नांदे फ्रांक? चडशे जर वयलो भाग पळयलो जो प्लॅटो आसा त्या प्लॅटो एरियेर भरपूरशे डेव्हलपमेंट आमचो आदरणीय आमदार रोहन खंवटे यांच्यांनी भरपूर केल्ल्या तुमी पळयता आणि सकयलो भाग आसा थंय डेव्हलपमेंट तेंच्यांनी केल्लें आसा। तरी सुद्दां कितें डेव्हलपमेंट जर उरता कविता बाबीन डेव्हलपमेंट बरें केल्लें आसा, गुपेशानूय 3 टर्म बरें काम केल्लें आसा आणि आयज झेडपी निवडून येयल्या उपरांत म्हाका जर संदी कितें काम करपाक मेळटा जाल्यार हांव प्रत्येक वॉर्ड मेंबराक, सरपंचाक, स्थानीक सरपंचाक हांकां घेवन आणि आमदाराचें मार्गदर्शन घेवन जे कितें म्हाका काम करपाक मेळटा तें हांव तेंच्या विचारान फुडें वचून तांकां जाय तशें काम करून दितलो। यूथ आणि विमेन एम्पावरमेंट खातीर तुमचे प्लॅन्स कितें आसतले निवडून आयले जाल्यार? ॲक्च्युली कशें आमकां सदींच युथाक फुडें येवपाक जाय आणि यूथ हे आमचो फुडार। आयज कशें युथाक फुडें काडूंक मेळटा हेचेर आमी कितलींच वर्सां काम चालूच आसा, आमी करीत आसा काम आणि आमचो आमदारूय त्या दिशेन काम करता। तेन्ना हे जे विचार तुमी मांडल्या पळय हे आमी पयलींसान आमी काम करीत आणि हेच्या फुडें युथा खातीर काम करतले आमी। करप्शन जावचें न्ही सर, म्हणून तुमचे मेजर्स तुमी म्हणजे प्रिकॉशन्स अशें कितें घेवंक शकता? ॲक्च्युली कशें आहा न्ही, पंचायत लेवलार खुबशीं लोकांची कामां आसता आणि म्हाका तरी दिसता आमची पेन्नादी फ्रांक जावं, आमची सालवादर दमन पंचायत जावं एक बरे तरेन काम करता आणि स्थानीक लोक असतात, सगळे वळखीचे असतात, तेन्ना काम करता आसतना वळखीचे असल्या कारणान करप्शनाचो प्रश्नच येयना। ते काम लोकांचे करचेच पडटा, जर केले जाल्यार ते गांव न्ही, नांवाची सामकी वाड लागता। ताका लागून पंचोच पंच आपलें नांव पिड्ड्यार करूंक दिवचो ना, कित्याक हे केले जाल्यार ताका फुडले परत 5 वर्सांक दुसऱ्याच्या घराच्या दारार वचपाक त्रास जातले। तेन्ना हे सगळे काळजी घेवन काम करता। जेन्ना तुमी आतां डोर टू डोर कॅम्पेनिंग करता तेन्ना तुमकां अशें फुडसून कितें इश्यूज आयले की ना आपलें हें काम आसा जावं आपलें अशें हें करचें अशें बी तुमकां कितें अनुभव आयला? असो म्हाका व्हडलोसो अनुभव येवना, पण थोडे लोक सांगता जॉबाच्या काम एक आसताच। अशें न्ही की आमदार जालो, मंत्री जालो म्हणून 100% ते जॉब दिवंक शकता अशेंय जायना न्ही।
फाटी फुडें जाता, थोड्यांचे पयलीं जाता, थोड्यांचे मागीर जाता, थोडे त्याच्या उपरांत जाता, असो टायम थोडो लागता आनी हो टायम दिवचोय पडटा न्ही. आनी सगळ्याकूच गव्हर्मेंट जॉब दिवप हे पॉसिबलूय जायना. आता निवडून आले जाल्यार तुमचे प्रायोरिटीज कितें आसतले सर अंडर द लिडरशीप ऑफ रोहन खंवटे सर? पळय आमी पयलीं सांगलां, आतां जिल्हा पंचायत म्हणून हांव निवडून येयल्या उपरांत एका जिल्हा पंचायत मेंबराक कितें काम करपाक मेळटा, कितलो फंड ताका काम करपा खातीर मेळटा, हो पयलीं पळोवचो पडटलो आनी त्या प्रमाणे फुडलो प्लॅनिंग करचो पडटलो आमकां. आनी तेच सांगलां तशें पंच मेंबरांक तेंच्या वार्डार कितें जाय तेंचे विचार आयकून घेवन काम करचें पडटा तें, आनी तें करतलो. जें कितें फंडींग जाता तें सफिशंट आसता? हांवें आयकलां त्या प्रमाणे कमी फंडींग मेळटा, सरकारान वाडोवन दिवचो पडटलो आनी वाडोवन दिल्या उपरांत आमकांय बरें दिसतलें की लोकांची चडांत चड कामां करूंक मेळटलीं. ओके सर, थँक्यू तुमकां तुमचो इतलो वॅल्युएबल टायम दिल्या बद्दल आनी ऑल द बेस्ट तुमकां. थँक्यू. संदीप भाई